Hello friends, welcome back to our channel Eva Braganka. Hope all are doing good and we also are good. So friends, today's recipe is restaurant style mushroom masala, or you can call it as mushroom tikka masala restaurant style. So friends, let's start cooking. 300 ग्राम ब्राउन मशरूम, 300 ग्राम हा तो, एक ग्रीन पेपर कॅप्सिकम गेला, 2 ऑनियन्स गेले, 2 टोमॅटोज, 2 कश्मीरी चिलीज, 3 पीसेस गार्लिक पीस, जिंजर गेला आहे, सो ग्रीन चिलीज आणि 15 कॅज्यू नट्स गेला आहे. तांकां हांवें उदकां घालून सोक करपा दवरला. सो हिंगा आतां मशरूम उदकां घायला आनी ताका बरें धुयता आनी ते दाटी आहा तेगे स्कीन बी काडटा आनी कट करता तांकां मशरुमां. सो फ्रेंड्स, हांवें हे वेजिटेबल सगळे काट करून दवरले आनी हे मशरूम बी काट केला हांवें. सो आतां न्हू हांव तेजो पेस्ट करता टोमॅटोचो. सो आतां हे टोमॅटो आहाय ते हांव मिक्सर जारान घालता. आनी हांवें कॅज्यू नट उदकां सोक करून दवरलो आहाय ते हांव कॅज्यू नट काडून मिक्सर जारान घालता. सो आतां हांव हे टोमॅटो आनी कॅज्यू नटाचो फायन पेस्ट करता. सो फ्रेंड्स, हे भाशेन हांवें टोमॅटो आनी कॅज्यू नटाचो पेस्ट केला. सो फ्रेंड्स, पयलीं न्हू हांव मशरुमां मॅरिनेट करता आनी मॅरिनेशन करपा ताका हांव एड करता सॉल्ट, टर्मरीक पावडर, हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर, 1 टीस्पून ड्राय कोरिएंडर पावडर, 1 टीस्पून पाप्रिका पावडर एड करता आनी हे सगळे स्पायसीस घालून ताका आतां हांव मिक्स करता ऑल टुगेदर. आनी हे बरें स्पायसीस लावन हे मसाला लावन ताका आतां हांव रेस्टिंगाक दवरता अरावंड 10 to 15 मिनिट्स. मशरुमाक हे सगळे स्पायसीस बरें मिक्स करता ताका लावून आनी रेस्टिंगाक दवरता. सो फ्रेंड्स, हिंग घेयला एक कायल पॅन आनी तितून हांव एड करता तेल. सो तेल घालता हांव अरावंड 4 to 5 स्पून्स तेल घालता आनी तितून आतां एक बे लिव्स घायला हांवें, 2 कश्मीरी चिलीज, मागीर सिनेमन स्टीक, मागीर तितून हांव एड करता 1 टीस्पून क्युमीन सीड्स जिरा आनी एक न्हू हें सगळें घालून तेलान ताका आतां हांव भाजता फॉर 2 to 3 मिनिट्स. सो हें भाजलें म्हणटकूच 2 to 3 मिनटांक तितून हांव मागीर एड करता गार्लीक पीसीस एड करता तितून. सो ते हांवें गार्लीक बारीक कट केला. आतां तितून गार्लीक एड करता आनी मागीर गार्लीक घालून तितून हांव घालता जिंजराकूय बी हांवें बारीक कट केला हे भाशेन आनी हें न्हू जिंजर आनी गार्लीक तितून भाजता फॉर आनी 2 to 3 मिनटांक. तें मातशें कूक जावं दी गार्लीक आनी जिंजर. सो फ्रेंड्स, जिंजर आनी गार्लीक भाजता तेन्ना न्हू तेलान तेजो स्मेल इतलो बेस्ट येता, लायक फूल घरा पावरफूल सामकी स्मेल कशी जाता आनी कोण रुमान देखून आहा ताका थिंग देखून स्मेल येता, इतलें बेस्ट येता. सो फ्रेंड्स, ही रेसिपी तुमी ट्राय कोराय, एकदम बेस्ट लागता खावपाक. आनी तर तुमी ही रेसिपी ट्राय केली जाल्यार प्लीज फ्रेंड्स म्हाका कमेंट करून सांगाय बी कशी जाली ती. आतां हांव एड करता तितून ग्रीन चिलीज आनी ऑनियन. आनी हेका आतां ब्रावन जायसर ऑनियनां फ्राय करता हांव.
बरो वास येता फ्रेंड्स फोडणा. एक आतां ऑनियना ब्रावन जायसर फ्राय करता हांव. सो फ्रेंड्स मुगे न्हू ऑनियन बरो भाजलो आनी तो मातसो ब्रावनिशूय कसो जालो. सो हितून न्हू आतां हांव एड करता ते मॅरिनेट केलो ते हांवें मशरूम ते हांव एड करता आनी ताका कूक करता हितून फ्राय करता हितूनूच ह्या तेलान. ताका आतां हांव धांपून फ्राय करपाक दवरता फॉर 5 मिनिट्स स्लो फ्लेमीचेर. सो ताका आतां हांव धांपून दवरता कूक जावपाक. सो कूक करपाक दवरता ताका आतां हांव 5 मिनिट्स धांपून. सो फ्रेंड्स मुगे न्हू आतां 5 मिनटां जालीं एक कूक करपाक दवरल्यार. सो हितून आतां हांव न्हू ते टोमॅटो प्युरी केली ती एड करता. सो हांव एड करता आतां टोमॅटो प्युरी आनी ते कॅज्यूनटाचो पेस्ट केलो तो घालून ते एड करता. आनी तितून इल्लेशें उदक घालता कित्याक तितून न्हू पेस्ट लागलो आसलो न्हू ताका. सो ताका लागून उदक घालता तितून इल्लें आनी ताका हांव मिक्स करता ऑल टुगेदर. आनी एक बॉयल काडटा एक ग्रेवीक. सो फ्रेंड्स मुगे न्हू आतां एक ग्रेवी बॉयल येयलो. सो तितून न्हू आतां हांव स्पायसीस एड करता. सो स्पायसीस हांव एड करता टीस्पून कोरिएंडर पावडर, हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर, 1 टीस्पून काश्मीरी चिली पावडर आनी 1 टीस्पून गरम मसाला 1 टीस्पून आनी हेका ऑल टुगेदर मिक्स करता आनी कूक करता. आनी हितून आतां हांव एड करता ग्रीन कॅप्सिकम. आनी सॉल्ट एड करता फॉर द टेस्ट. सो फ्रेंड्स सॉल्ट न्हू तुमच्या टेस्टा प्रमाणे तुमी एड कराय. सॉल्ट एड करता हेका आनी मिक्स करता आनी स्लो फ्लेमीचेर फॉर 5 मिनिट्स हेका कूक करपाक दवरता. सो हेका धांपून 5 मिनिट्स स्लो फ्लेमीचेर कूक करपाक दवरता. सो फ्रेंड्स हें ओपन करता आतां आनी तितून हांव एड करता कस्तुरी मेथी. सो हांवें गेलें कस्तुरी मेथी आनी ताका आतां हांव अशें करून स्क्रब करता आनी तितून एड करता कस्तुरी मेथी आनी ताका एक मिक्स दिता. सो फ्रेंड्स म्हजी रेसिपी रेडी जाली. सो तितून आतां हांव एड करता फ्रेश कोरिएंडर फॉर गार्निशींग. फ्रेश कोरिएंडर तितून आतां हांव एड करता डबल क्रीम. सो डबल क्रीम हांव एड करता अरावंड 3 स्पून्स कशें हांव एड करता मातशें टेस्टाक डबल क्रीम. आनी फ्रेंड्स म्हगे न्हू आतां रेसिपी जाली रेडी आनी ती डबल क्रीम घालून हांव मिक्स केलता हांवें मशरूम्स ऑल टुगेदर. सो फ्रेंड्स ही म्हजी रेसिपी रेडी टू सर्व नाव.
सो फ्रेंड्स तुम तो लायक जात जाल्यार प्लीज लायक कोराय, शेअर कोराय, कमेंट कोराय, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चॅनल. थँक्यू फ्रेंड्स. मोग आसूं दी.